In a proactive move to address persistent flooding in Orole and Bilabai, MMC chairperson Girish Borkar and Vasco MLA Krishna Salkar recently conducted a joint inspection with the Water Resource Department. The inspection aimed to assess current drainage system and formulate strategy for improvement. सुधाव म्हणजे त्यांनी सांगला मेजर हांगा होल्डिंग कॅपॅसिटी वाडोवपाक ही सायड मातशें डिसिल्ट करून क्लीन करपाक होल्डिंग कॅपॅसिटी वाडटली आनी एट द सेम टायम ते रस्त्याचेर कल्वर्ट्स मातशें बांदून उदक फ्लो वाडटलें. तर उदकूय सामकी चड पडलां आनी सामकी लो लायंग एरिया आनी ताका कोणूच म्हणजे अशें हेल्प करूंक शकना. बिकॉज दिस इज नॅचरल फेनोमेना. उदक जर इतलो डावनपोर जालो फ्लडींग अशें म्हणूंक शकना हांगा. दिस इज हार्डली 6 to 7 inches वॉटर इज देयर विच इज इन सामकें लो लायंग एरिया. आतां उदक जर हांगा रोड हायट वाडली जाल्यार मातशें हें जातलें इतलेंच. बाकीचें आनी क्लॉगिंग किंवा हें ना. हांगा डिसिल्टिंग चालू करपाचें. डिसिल्टिंग हे हाका एरियेक डिसिल्टिंग करून ताची होल्डिंग कॅपॅसिटी वाडयतले म्हणजे आनी उदक मातशें देंवतलें न्ही बेगीन फास्ट. कित्याक ही जी घरां ती सगळीं सकयल रस्त्याक तेकोन आसा आनी शेतूय तेकोन आसा. तुमकां सांगलें आमी जे आतां हांवें सांगता तेन्ना पयलीं कशें जालें 4-5 शेतां आसलेलीं. ते 4-5 शेतां भितर 3 शेतां आमची ऑलरेडी मातयेन हें केली लँडफील करून जालें. पूण तेका आतां ते उदकाक रावपाक कॅपॅसिटी ना म्हूण ते सगळे अवलंबून ही 2 शेतांचेरूच आसा. म्हूण खंय तरी आमी आतां तुमकां आतां सांगला जो कल्वर्ट आतां न्यू बांदपाचो तान्या हॉटेला कडेन तो रस्तो वायडनींग आहा थंयसरूय आमी 3-4 कल्वर्ट न्यू बांदपाचे आहा. कित्याक तो आतां पयलींच्या 1 मिटराकीन सकयल आहा. पूण थंयसरूय कितें काय जाल्यार खंय तरी आमकां एक राहत मेळटली बाबा आनी कितें तरी जावंक शकता. फुडल्या वर्सान जावंक ना. आमकां दूख दिसता बाबा लोकांच्या घरांनी उदक वयता कित्याक. पूण म्हणजे जितलें उदक येता पळय ते लोकांच्या घरांनी वचचे परस नाल्यार आनी खंय वचचे परस हाजे होल्डिंग कॅपॅसिटी वाडटली आनी त्या कारणान इल्लें कमी फ्लडींग जातलें. डिसिल्टिंग चालू करपाचें. डिसिल्टिंग आतां हांगाय स्टार्ट करता. फाल्यां परवा भितर आज इंजिनियर्स आयले आमचे सगळे कॉन्ट्रॅक्टरूय आयले म्हणजे इमिडिएट ऑन प्रायोरिटी घेवपा खातीर मिनिस्टरान काल सांगलें आमी रिक्वेस्ट करतली. सो हाजी होल्डिंग कॅपॅसिटी वाडटली. हो नल्ला जातलो आनी ते 3 नल्ला जातले. सो डेफिनेटली बाय नेक्स्ट इयर जो पावस आसतलो हांव एश्युअर करना ह्या एरियेक बाकीच्या एरियान फ्लडींग जावचेंच ना. आमी तितलो प्रयत्न आमी सगळे करता पूण ह्या एरियेन कमींतल्या कमी फ्लडींग कशें जावचें हें आमी चिंतता. आमकांय जेन्ना कोणाच्या घरान उदक वता आनी तांकां थंय रावपा मेळना तांकां आनी खंय सोयऱ्यागेर भाड्यान रावचें पडटा तेन्ना आमकांय वायट दिसता. पूण हे प्रॉब्लेम जे आसा हे 30-40 वर्सां अशेंच जायत आयिल्ले आसा आनी तातूंत भितर एग्रावेट कित्या खातीर जाला ही लो लायंग एरिया आशिल्ल्या कारणान टायड वयर सरली की तें उदक ऑटोमॅटीक बॅक वचता. भायर वचना उदक भायर वचपा जाय दर्यान. ते दर्यान वचनाशिल्ल्या कारणान ते परते हांगा बॅक येता. सो हांव म्हजी सगळ्यो म्हाका वायट दिसता म्हणजे ते जे हांगा त्रासान आसा ते थोडे फॅमिलीज. पूण हांव एश्युर करता की आमच्या सायडींतल्यान आमी एकूय गोश्ट ही सोडपाना जे आमी हे प्रॉब्लेम कमी करपाचो आमी एकूय सोल्युशन सोडपाना. सो त्या खातीरूच यू थिंक हाय टायड ऑल्सो प्लेज एन इम्पॉर्टंट रोल. हाय टायडाच्या टायमारूच ते चड इट इज अ मिक्सचर ऑफ ऑल. पयलें म्हणल्यार ही लो लायंग एरिया. सेकंडली हाय टायड येतकूच पंपींग हें जाता आनी तिसरें म्हणल्यार आमचे कल्वर्ट्स ब्लॉक आसा. नाजाल्यार आमी फर्स्ट टायम तुमी पळयतले इतल्या वर्सांनी फूल तळें आमी उस्पिलां